Psalm chapter 28 verse 7. सेरेसपोर म्हजें बोळ आनी डाल, ताचेर म्हजें काळीज विश्वास दवरता. म्हाका आदार मेळ्ळो, म्हजें काळीज उल्लासता. म्हज्या गायनान हांव ताका अर्गां दितां. Psalm chapter 84 verse 11. कित्याक सरेस्पोर देव आमचो सुर्यो आनी डाल, कृपा आनी महिमा तो दिता. प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सरेस्पोर आपली देणी दिवंक इनकार करचो ना. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलूचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 81 verse 16. पूण तुका हांव बऱ्या गोगान पोसतो आसलो आनी कडपांतल्या मोवान ददोशी करतो आसलो. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. Roman chapter 12 verse 21. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात, बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत व्हरा. Psalm chapter 86 verse 5 to 9. तुमया, तूं दयाळ आनी बोगसूंक तयार. तुका उलो मारतल्याचेर अपरमीत तुजो मोग. सरेस्परा, म्हजें मागणें आयक, म्हज्या विनवणेक कान दी. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच ना. सर्व राष्ट्रां येवन तुका आराधन करतली सोम्या आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली. Psalm chapter 147 verse 3. फापसल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता.